Ambol and Kepem mining truck owners have demanded that government restart mining in Kepem area. They said since mining has restarted in North Goa, the same should be initiated in Kepem area as well. Since from last 14 years mining is closed and still people are with government. CM is giving dates only, but no action is initiated. If government did not take any step as soon as possible, then people will do what they need to do, the truck owners warned. आम्ही सांगपा म्हटल्यार 14 वर्स जाली मायनिंग बंद आसा आणि आमची परिस्थिती अशी बिकट जाल्ली आसा जगपाचें आनी ना उरलें ना आमी यंग आसतना आमी गाडी घेयल्ल्यो आमचे पोट भरतले म्हणून बँकां पयशे जमा करता म्हणून घेवना पूण सरकारान 14 वर्सां जालीं आमची मायनिंग बंद करून आमची गाडयो बेकार दवरल्यो आनी आतां सरकारान आमकां ग्रीन टॅक्स लायला आनी आमकां आनी दुसरें म्हणल्यार कितें आतां आमी जाणटी जालाय आमकां सगळें डायबेटीज प्रेशरां तें आमकां येयल्लें आसा आतां आमी जगपाक कशें पोट भरपाचें वो आमी दुयेंस काडपाची काय गाडी आमी ग्रीन टॅक्स भरपाचें सरकारा लागीं इतलें मागता हांव जाता तितलें बेगीन हें मायनिंग स्टार्ट करचें खणपाक चालू करचें ही ऑक्शन करचें आनी एक 2-3 तरी मायनी आमच्यो खणपाक चालू करचें इतलें हांव सरकारा लागीं मागता. हांगा आसा माल आसा तुमगेलो हिंगा माल आसा तेम सगळ्यांक सांगलाच बरगा आसा तिमले आसा तो तरी व्हरपाक सद्या चालू करचो आनी तेजे मध्ये प्रोसिजर चालू करून ई ऑक्शन ज्यो मायनिंग करपा आहाय त्यो चालू करच्यो आनी तें 2 वर्सां भितर तें तरी जातलें न्हू 1 वर्सान तरी जातलें अशें आमी आशी दवरपा जाय न्हू. आता अशें सांगलें पळय म्हणजे आमी खरेंच त्रासां पडलेले आहा सगळे ट्रक ओनर सगळे त्रासां पडल्या म्हणजे फक्त आमचे कडेन एक देखावो आहा एक गाडी घेवन भोवलो वो पात्रांव पूण तेका आतां हें कांयच ना तथ्य कांयच ना सामकेंच आमी त्रासां पडल्या म्हणजे तुमी पळय म्हणटा तशें एक ऑडियन्स काडून स्पेशल ऑडियन्स काडून ते मायनिंग स्टार्ट करपाचो जो प्रोसिजर सुरू जाता जाल्यार जाता तितके भितर बेगीन आमगे मिनिस्टरान जावं बाकीच्या आमदारान सावड्डेच्या आमदारान जावं कुडचडेच्या आमदारान सगळ्यांनी एक येवन बाकी गोंयचे इफेक्टीव कोण मायनिंग आहा त्या सगळ्या आमदारांनी एक येवन सीएमाची भेट घेवपाची सीएमा कडेन डिस्कस करपाचें आनी हे गव्हर्नरा कडेन मांडपाचें त्या पद्दतीन जर कितें जालें जाल्यार तेजेर एक तोडगो येवपाक शकता आनी तो जर तोडगो येयलो आनी आमकां जर सांग कस्टडी भितर एक 2-3 मायनी मेळ्यो 3 मायनी मेळ्ळ्या पुरो जाता आमकां ते 3 मायनीचेर सुद्दां आमी पोट भरपाक शकता म्हणजे आमचे ट्रक परत चालू जातली आमची मशिनरी परत चालू जातली आनी जी आयज परिस्थिती पळय आसा ती तेजेर कितें तरी एक सोल्युशन येतलें. आतां लोक कितें आहा आमी खूबदां ट्राय केली मिनिस्टरान आमकां सीएमा फुडें अपॉयंटमेंट दिलो सीएमान सांगलें आमकां तुमचे फुडें तुमचे हांगा रिवंड हितून धाडटा आपूण मनीस धाडटा मायनीचेर सगळे चॅक करता त्या पद्दतीन मनीस येयले बीन ताणें सगळे मायनीचेर चॅक केले प्रत्येक डंप दाखयल्यार ते म्हणटा एका ग्रेड ना वो वयर व्हरोन उपयोग ना म्हणजे आतां रिवणा ग्रेड आसा तरी कोणा बरें दोन कडेन माल आसा म्हणजे ग्रेडीचो असो एक आसा बोरगा मायनींग आनी एक आसा तिमल्यालो राजेश तिमल्यालो हांव म्हणटा कितें बाकीचे सगळे सोडून दियात पूण बोरगा मायन आनी राजेश तिमल्याली पळय करपी मायन आसा ह्यो मायनी वयलो जो पळय डंप जावं कितें पळय आयर्न वोर पळय आसा वोर आसा तो गव्हर्नमेंट कित्याक घालिना. आमी 2-3 म्हयने जाले तेच्यान वयरूच जाले आसले 4 म्हयने जेन्ना रेनी सिजन काबार जाता तेन्ना नंतर आमी हे मायनिंग थोडे तरी हे सायडी रिवणां कावरी पिल्ला सुळगणा एक मायन तरी चालू जावची अशी आमगे एक अपेक्षा आसली कारण नॉर्थ गोवाक ते सायडीच्यान 6 मायनी स्टार्ट जाल्यो आमची हे सायडीच्यान कित्याक एकूय जालें ना अशें आमी एक ट्रक ओनराची आमी हर आठवड्या मिटींग घेतात आमी वचून सीएमा मेळ्ळे आमी आमचे आमदारा स्थानीक आमदारा मेळ्ळे वचून ताका सांगलें आमची परिस्थिती सांगली आमी वर्सान वर्स आतां 14 वर्सां जालें आज मायनिंग स्टार्ट जाता म्हणटा फाल्यां मायनिंग स्टार्ट जाता म्हणटा अशें करून आमची 14 वर्सां पडलीं आज आमची दारां गाडी अश्यो कळमेन वचपा सारकी परिस्थिती जाल्या आनीक हर वर्साक हेंच सांगता की फुडल्या वर्सा जातली स्टार्ट तेन्ना कोण म्हणटा डंपिंग जातलें डंपिंग तुमी पळोवया म्हणटा डंपिंग चालू करया म्हणटा थंय पयलीं जाल्यार ग्रेट ना म्हणटा थंय दुसरी आनी कितें रोड ना म्हणटा अशें करून आमची हे 14 वर्सां उडयलीं आमकां कांय नासलें आमी मायनिंगे विशीं कांयच उलयनासले जेन्ना ते सायडीच्यान एक 5-6 मायनी जातात सीएमा वटेच्यान आनी आमचे वटेच्यान एकूय मायन जालें ना तेन्ना आमकां दूख जाता आमकां खरेंच मनांतल्यान दूख जाता की बाबा ते सायडीच्यान कशें जालें आनी आमगेलेच हांगा कित्याक जालें ना. Like, subscribe and get notified.
माशेकर, 12 वाळपय सत्तरी हांगा रावता. आयज आमचो बाबा म्हणल्यार विश्वजीत राणे आमच्या गोंयचे आरोग्य मंत्री तांचो वाडदिवस. त्या वाडदिवसाच्या निमित्तान हांव तांकां खूब खूब शुभेच्छा दिता. त्याच बरोबर हांव लोकांक तांचे सांगूंक सोदतां की बाबान ह्या सत्तरीचो जो विकास केला तो सगळ्यांचे दोळे सामके दिपकावन वचपा सारखे आसा. पयलींची सत्तरी आनी आतांची सत्तरी हितून खूब फरक जावन आसा आनी हे सगळें जे श्रेय आसा ते आमचे बाबा म्हणल्यार विश्वजीत राणे हांकां वयता. तेंच्यांनी खूब बरें काम केलें, उदरगत केली आनी त्याच बरोबर लोकांच्या बरोबर ते रावले. आयज सत्तरीची जनता तेंच्या फाटल्यान आसा कारण ते भविश्यात बरें काम करतले आनी हेच्या पेक्षाही बरी सुदारणा करून लोकांचो विकास करतले अशी प्रत्येकाक आशा जावन आसा. तांकां बरें उदंड आयुश्य दिवूं आनी तेंचे हेल्थ बरें दवरून तांकां लोकांची सेवा करपाची देवान ताकद दिवूं हांव तांकां बरें आरोग्य ईश्वराचे कडेन मागता. कृष्णा माशेकर, 12 सत्तरी गोवा. हांव आयज बाबाच्या वाडदिवसाची तांकां खूब खूब शुभेच्छा दिता. आयज बाबान जो 70 जो विकास केल्लो आहा सगळ्यांच्या दोळ्यान भरलेलो आसा. बाबा हो एक 70चो प्रत्येक घराचो कुटुंबाचो आधार कसो जावन आसा, फॅमिली मेंबर कसो जावन आसा. ताका देवान बरें आयुश्य दिवचें, तेजे ज्यो ज्यो कितें कामना आसा ते सफल जावचे पडल्यो, तेज्यो ज्यो इच्छा आसा ते परिपूर्ण करचे पडल्यो. आनी हांव इतकें सांगता की संपूर्ण सत्तरीचे जनतेक बाबा फाटल्यान रावचे, बाबाचे हात घट करचे. बाबा शिवाय हांगा पर्याय ना. तांकां परत एकदां हांव वाडदिवसाच्यो खूब खूब शुभेच्छा दिता आनी देव बरें करूं.